लागल्या देवपरी सांज उडयता. आम्ही स्विंडनात युकेच्या गावात असा आणि आमची ही जेजू नदुरी परब लागी पावता पावता म्हणून आमकां दिसलें गोंया वचपाक. पूण सगळ्यांक एक एक अवचण आसली आनी सगळ्यांक एक एक प्रॉब्लेम आसली. हांवें जायते म्हज्या फ्रेंडाक विचारलें, बाबा तूं हे पाट गोंया वचपाचो? ते म्हणू लागले, सीओ हांव गोंया वचना, म्हाका जायते गोंया मीस जातले, पूण कितें करया काय म्हणून. म्हज्या सगळ्या फ्रेंडांनी म्हणलें, सीओ एक धाकटेच आमी गांवचे भुरगे एकठांय जावन एक गॅट टुगेदर करया म्हणून. आनी ते सगळे भुरगे म्हज्या सांगाताक एपय आसा. ह्या भुरग्यांनी म्हाका सांगलें, सीओ आमकां गोंयचो आयच्या दिसा चड उगडास येतलो आनी आमकोणे जावपाक ना हे गोंयांत वचनासतना. पूण आमी सगळे एकठांय जावन आमच्या जेजू नदरेक नमन करून ह्या सुवातेर आमी ताच्या नांवान धाकटीच ही बसका केल्या. सगळ्यांनी पुन्हा पागडी दिवन हे आमचे जेवण तयार केलां आनी मागतां जेजू नदरेन सगळ्या ह्या भुरग्यांचेर आनी तशेंच परदेशांत रावतले शिकवणकारांचेर बेसांव घालचे म्हणून. गोंयांत आयज जायते आमचो लोक येयलो जेजू नदरेकडे मागले आनी ताणें आमच्यो सगळी मागणी आयकली आनी सगळ्यांची पिकवणी तो दितलो म्हणून आमकां खास आमकां ताचेर विश्वास आसा. आनी भुरग्यांक तुमकां कितें म्हणूंक जाय? सगळे सगळे स्विंडणाक लागून स्विंडणाक सांग सगळ्या शिकवणकारांक आमी हॅपी फिश म्हणटा आनी असोच मोग एकवट आमचो सदांच आसल्या प्रमाण आमी मागता विवास.